बापा दळबारांच्या लाना भावंडा संगे वर्णितां तुका रायास संवसाराच्या. आयचे एमिसाचें बलिदान अर्गां जावन दितात रॉबर्ट आनी कुटुंब कोटेश्वर, रोपट कोयल्लो बेळवाय, पीटर डिसोजा आनी कुटुंब अलंगार, सावियो मोनिका मचादो संतेकट्टे, एडलिन ब्रह्मावर, लॉरेन्स अरान्ना सचरीपेटे, जानेट अरान्ना सचरीपेटे, हिजू डिमेल्लो अंगಳ್ಳಿ, क्लौडा एंड विल्मा तोट्टाम, वेलेंटिन डायस बेन्नेकुद्रु, सेलिन डायस बेन्नेकुद्रु, मोविन डिसोजा गोवा, रोशन फर्नांडिस कुमटा, डाइना रोशन फर्नांडिस कुमटा, ऐजल एस गोम्स मास्तिकट्टे, रेनिटा तल्लूरु, रिशोना फर्नांडिस कासरगोड होन्नावर, कैस्टन फर्नांडिस होन्नावर, नाथल लोपेस मुंबई, जेरी फर्नांडिस मुंबई, अनसिल्ला लोबो कुंदापुर, जोसेफ शोभा कैरल डिसिल्वा कोटेश्वर, जेनिफर आइडल मिनेजस आणि कुटुंब ब्रह्मावर, एलिझाबेथ करवालो अंगಳ್ಳಿ, अरुण स्मिता करवालो अंगಳ್ಳಿ, विल्सन अनिता डिसोजा अंगಳ್ಳಿ, ऐवन क्रास्ता आणि कुटुंब त्रासी, लॉलिटा आणि रोहन पिंटो त्रासी, मरिया संतोष सल्डाना ब्रह्मावर, तशेंच आमच्या हिराद्यां पासत एंटनी अल्मेडा आणि कुटुंब चित्रदुर्गा, कुटुंबांच्या बरेपणा खातीर ज्योती डायस तीर्थहಳ್ಳಿ, बरे भलायके खातीर वॉल्टिन, बरें काम मेळचे खातीर जेनिशा फर्नांडीस गोवा, प्रत्येक इराद्यां खातीर लॉरेन्सिना फर्नांडीस गोवा, इराद्यां खातीर बरें घर बेगीनच मेळचे खातीर जावचे खातीर जेनिशा फर्नांडीस गोवा, बरे भलायके खातीर लविना फ्रांसिस डायस होन्नावर, भुरग्याच्या देण्या खातीर प्रिया आनी फ्रांसिस पायस चंदावर, कुटुंबांच्या सगळ कुटुंब सान्यांच्या बऱ्यापणा खातीर पियादाद पॅट्रिसन, मिल्टन आनी मॅक्सिम, मिसिता प्रिया पायस चंदावर, मिशेल आनी मायकल हांच्या प्रत्येक इराद्यां पासत किरें, एग्नेल फर्नांडीस कुमटा हाच्या इराद्या खातीर, संतोष पायस हाच्या प्रत्येक इराद्यां खातीर, तशेंच जॉयस्टन मेंडोन्सा एक बरें बेगीनच काम मेळचे खातीर, तशेंच देवादेन जुवान जस्टिन फर्नांडीस हांच्या आत्म्या खातीर मिसिता अगस्टिन फर्नांडीस होन्नावर, स्टीफन हांच्या आत्म्या खातीर मिसिता अगस्टिन फर्नांडीस होन्नावर, जुवान फर्नांडीसाच्या आत्म्या खातीर मिसिता सिल्टन फर्नांडीस मट्टल्ली, एलियास आनी मोंत लुवीस हांच्या आत्म्या खातीर मिसिता सुनील लुवीस आनी कुटुंब तल्लूर, सल्वदोर आनी मोंती डिसिल्वा हांच्या आत्म्या खातीर मिसिता सुनील लुवीस आनी कुटुंब तल्लूर, थॉमस आनी एलिझा मतायसाच्या आत्म्या खातीर मिसिता सुनील लुवीस आनी कुटुंब तल्लूर, एफ जे पायसाच्या आत्म्या खातीर मिसिता संतोष पायस कुंदापूर, कुटुंबांत देवादेन जाल्या सान्यां पासत मिसिता तेरेज बांज सिद्धापूर, देवादेन लॉरेन्स डिसोजाच्या आत्म्या खातीर मिसिता कुटुंबांचे संदे ब्रह्मावर. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगळ भवन आणि बेनिनो आयच्या दिसा पवित्र सभा
लातेरांच्या महामंदिराच्या समर्पणांचे फेस्त आचरण करता. हे मंदिर खंय आसा की म्हळ्यार रोमांत आसा आनी तें मंदिर पापा साहेबाचें मंदिर आनी त्या देखून त्या मंदिराक अशें म्हणटात, तें मंदिर जावन आसा सक्कड मंदिरांची आवय. आनी हे फेस्त आज संभ्रमत आसतना पवित्र सभेचो एकवट सोडोवंक देवा लागीं मागता. आनी हर एक मंदिर जावन आसा थंयतावन कुरपेची झर वाळून येता आनी ही कुरपेची झर पवित्र सभेक धराळ मापान ह्या सक्कड मंदिरांत हांव मेळोवन दी आनी आमचें जिवीत सफळ जावन दी, समृद्ध भरीत तें जावन दी, कुरपेन भरलेलें तें जावन दी म्हणून हें मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना आमी मागया. आयच्या दिसा मंगळाराच्या ह्या दिसा आमी हांगासर सांगता मेळ्ळ्या सांत आंतोनीची मजती आमकां फावो जावन दी, आमच्या सांगाता तोय मागोवन दी आनी आमकां गरज आसचें सगळें तो दिवन दी म्हणून ताची ससाय ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागून घेवया. मोगळ भावन आनी भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी आमी वांटो घेवच्या खातीर आमची पातकां आमचें उणेंपण आमी वळखून घेवया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातके सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणींनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडांत उसारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भगवान सदांच हांव कुवार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमचे काकुळट करूं आनी आमचे पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. सुमिया काकुळट कर, सुमिया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सुमिया काकुळट कर, सुमिया काकुळट कर. महिमा ते वाकून सर्गे आनी शांती ताच्या इश्टांचो सारे. सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया, सर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वाजता. तुझ्या तर वैभवा पासत आमी तुका वाकणटा. सुमिया जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता. सुमिया देवा, देवाचे शेळये, तूं संसाराचे पाप काढता. आमची काकुळट कर, तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे मानून घे, कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाते. देवा बापाचे महिमे, जेजू क्रिस्ता. एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं
परमेश्वर आमेन. प्रार्थूया. तुझ्या पवित्र आत्म्या वरवीं तुवें विंचलेल्या जिवा पात्रांचे तुझे महिमेक एक सासनेक बिडार तूं तयार करताय. या तुझ्या आत्म्यांची कृपा पवित्र सभेंत दिसान दीस वाडय. हे परी सर्गेंचे जेरुसलेम बांदून हाडचे खातीर तुझे विश्वासी परजा वाडात वचूं. आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करत देव तुझे सवय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. एझेकियल प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप. त्या देवदूतान म्हाका मंदिराच्या दाराशी पत्तून हाडलो. थंय मंदिराच्या उमरा पंदा थावन उदक भायर सरतले आनी उदेंती वाटेन वाळटले. कित्याक मंदिर उदेंतीक फुडो करून आसले. हे उदक मंदिराचे उजवे कुशी पंदल्यान वेदीचे दक्षिणेचे वाटेन वाळटले. तेन्ना ताणें म्हाका उत्तरेच्या दारवाट्यांतल्यान भायर व्हेलो आनी भायल्यानच बोवाडो काडून उदेंतीक फुडो करून आसा त्या भायल्या दारवाट्याशी हाडलो. थंय दक्षिणेचे कुशी थावन उदक भायर सरता ते हांवें देखले. देवदूतान म्हाका म्हणलें, हे उदक उदेंती प्रदेशाचे वाटेन वाळून आराबाक देंवता आनी ते दर्यांत मिठा उदकाच्या दर्यान पावतस मिठा उदक गोड जाता. जंय ही न्हंय वाळटा थंय सगळे प्राणी तांतू भोंवतात. ते सगळे जियोंक शकतले आनी जायती मासली आसतली. कित्याक जंय हे उदक पावता थंय ते भलायकी हाडटा. जंय ते वाळटा थंय सगळे जियोंक शकता. न्हंयच्या दोनी कुशीच्या देगांचेर सगळ्या जिन्साची फळ दिवपी रूख वाडटले. तांची पानां बावची नात आनी ते केदींच फळां विणे जावचे नात. हर एक म्हयन्यान ते नवी फळां दितले. कित्याक तांचे पासत उदक मंदिरांत थावन येता. तांची फळां काणाक आनी तांचे पानां वखदाक उपकारतली. देवाचे उतार हे. एक न्हंय आसा तिचे व्हाळ देवाच्या शहराक संतोष हाडतात. तेंच ते शहर अत्युन्नत देवाच्या निवासाचे. एक न्हंय आसा तिचे व्हाळ देवाच्या शहराक संतोष हाडतात. तेंच ते शहर अत्युन्नत देवाच्या निवासाचे. देव समसो आसरो आनी आमचे बळ. कश्टाकांताच्या वेळा तो समसो खरो आदार. भूमी जाल्यार हालोवन पडो, पर्वत दोंगर दर्यांत कोसलून पडो, पूण आमी भियेवची ना. एक न्हंय आसा तिचे व्हाळ देवाच्या शहराक संतोष हाडतात. तेंच ते शहर अत्युन्नत देवाच्या निवासाचे. एक न्हंय आसा तिचे व्हाळ देवाच्या शहराक संतोष हाडतात. तेंच ते शहर अत्युन्नत देवाच्या निवासाचे. देवान जर त्या शहरान बिडार केला तर ते हालात कशे. दीस उदेतनाच देव येता ताचे कुमकेक. एक न्हंय आसा तिचे व्हाळ देवाच्या शहराक संतोष हाडतात. तेंच ते शहर अत्युन्नत देवाच्या
निवासाचे दळभरांचो सर्वेस्पोर आमचे सवे आसा जाकोबाचो देव आमचो आसरो जावन आसा येया पळया सर्वेस्पोराची कामां प्रितुमेर देखा ताणे केल्ली आजापा एक नयासा तिचे वाळ देवाच्या शेराक संतोषाडतात तेच ते शहर अत्युन्नत देवाच्या निवासाचे एक नयासा तिचे वाळ देवाच्या शेराक संतोषाडतात तेच ते शहर अत्युन्नत देवाच्या निवासाचे Alleluia gavia somia करसिया ताच्या पवित नावा ओगळे गोसारिया गीतां गावनवी सोम्याक नावाड्या किन्नरी वाजोन ताका वर्णिया ताची श्रेष्ठ कृत्यां आम्ही नियाळ्या ताचे बरेपण आम्ही पासकण्या हल्लेलुया गव्या सोम्या करसिया ताच्या पवित नावाक होगळे कुसारिया हल्लेलुया गव्या सोम्या करसिया ताच्या पवित नावाक होगळे कुसारिया सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता जुदेवांची पास्क परब लागीं पावलेली जाल्ल्यान जेजू जेरुजालेमाक सोडून गेलो देवळांत गोरवां बोकरे आनी पारवे विकतेले आनी दुडू वाटयतले व्यापार करूंक आपापल्या मांडार बसून आसले हें पळोवन ताणें सुंबाचें एक चाबूकशें विणलें आनी तांकां सकटांक बकऱ्यां आनी गोरवां समेत भायर धांवडायले वाटावकारांचे मांड ताणें ओमते घाले आनी तांची नाणी शिंपडायलीं पारवे विकतेल्यांक तो म्हणालो काडा ते हांगातावन म्हज्या बापाचें घर व्यापाराचे सांत करिनाकान तवळ तुज्या घराचे उर्बेन हांव लासतां ह्या पवित्र पुस्तकाच्या उतरांचो ताच्या शिसांक उगडास आयलो जुदेव तवळ ताका जाप दिवन म्हणाले अशें करूंक तुका अधिकार आसा म्हण कितें असर्यें तुज्यान आमकां दाखोवंक जाता जेजून तांकां जाप दिली हें देवाळ तुमी मोडून घाला आनी 3 दिसांनी हांव तें परत्यान उबारतलो जुदेवानी म्हळें कितें हें देवाळ बांदूंक 44 वर्सां लागलीं आनी तूं तें 3 दिसांनी उबारतलोय पूण जेजू उलयलो आपले कुडीच्या देवाळा विशान ताणें अशें सांगलें म्हण ताका मेल्ल्यान तो जिवंत उठयल्या उपरांत ताच्या शिसांक उगडास आयलो तवळ पवित्र पुस्तकाचीं उतरां आनी जेजूची सांगणी तांणी सतमानली देवाचें उतर हें क्रिस्तांतय म्हज्या प्रितीच्या भावांनो आनी भयणींनो शिस्तेचे क्रम घेवच्या विशयांत तुमी आयकलां जावं पुरो इस्कालांत शिस्तेचे क्रम घेतात शिस्तिना क्रमा जर एका भुरग्याचें नृत्य बरें ना जाल्यार शिस्तेचे क्रम जावन ताका क्लासींत भायर घालतात तेवढे बांकार वयर
उबे रावंक करतात. घरच्यांक आपोवन ताच्या विशयांत सांगतात. म्हळ्यार ताका 17 सांग आनी अशेंच नडतें मुखारसून वेल्यार आमी ताका इस्कालातावन डिसमीस करी जाय पडटलें म्हणटात. न्ही गे कित्याक म्हळ्यार तसलीं शिस्त नातलेलीं भुरगीं ह्या बरें नडतें नातलेलीं भुरगीं कितें करतात गे म्हळ्यार त्या इस्कालांत आसलेलें तें वातावरण शिकचें वातावरण बरें वातावरण पाड करतात. कामांच्या जाग्यांनी शिस्तेचे क्रम घेतात. न्ही गे जर एकलो बरें काम करिना जाल्यार अव्यवहार करता जाल्यार लेखपाक सामान दवरिना जाल्यार कामांच्या वस्तू घरा व्हरता जाल्यार शिस्तेचे क्रम घेतात आनी कंपनींत हांवन शॉपांत हांवन कामांत हांवन ताका काडटात. घरांत ती आवय बापाय शिस्तेचे क्रम घेतात. म्हाका कळीत आसलो एकलो चेरको आसा ताका खंय पयस व्हरून दवरलें कित्याक म्हळ्यार ताची बूद बरी नातली आनी इश्टां सांगाता आनी कोणा सांगाता पुरो मेळोन ड्रग्स काण घेतलो सोरो पियेतलो सिगरेट व्हरतलो आनी त्या देखून एका डी एडिक्शन सेंटराक पयसल्या एका सेंटराक ताका 3 म्हयने थंयसर दवरलो आनी असलें शिस्तेचे क्रम काण घेतात. हें सगळें गरज आसा न्ही गे शिस्तेचे क्रम काण घेवचें गरज आसा बऱ्यापणा खातीर ताच्याच बऱ्यापणा खातीर आनी सट्टांच्या बऱ्यापणा खातीर. आतां आमी देवाळाक येवया. देवाळांत शिस्तेचे क्रम काण घेता गे जर एक याजाक कोणाचेर शिस्तेचे क्रम काण घेत जाल्यार मागीर तुमकां कळीत आसा कितें सगळें जाता गे म्हणून न्ही गे. त्या पाद्रापा विशांत नाका जाल्लें उलयतात पंगड बांदतात दुरां व्हरून बिस्पा लागीं वेतात आनी तो पाद्राप एकपुटी त्या इगर्जेंत हांवन केदाळा वसात गाय म्हणून नव्यान धरतात या राखून रावतात या मागतात. आयचे सुवार्थेक आमी येता आसतना हांगासर जेजू म्हाका भावान आनी भयणींनो एक शिस्तेचे क्रम काण घेता. शिस्तेचे क्रम कित्याक हे शिस्तेचे क्रम तो काण घेता ह्या विशयांत आयची सुवार्ता इल्लीशी समजोवंक आमी प्रयत्न करया. आमी जाणाव आयच्या सुवार्थेचो संदर्भ जावन आसा पास्काच्या फेस्ताचो संभ्रम आनी पास्काच्या फेस्ता खातीर कितें करतात गे म्हळ्यार लोक जेरुसलेमाच्या देवाळाक येता. आमकां कळीत आसा जोसेफस म्हणलो एकलो हिस्टोरियन आसा चरित्रेकार तो कितें म्हणटा की म्हळ्यार त्या फेस्ताक खंय खंय तावन लोक येतलो दुसऱ्या दुसऱ्या गांवांतावन दुसऱ्या दुसऱ्यो भासो उलोवचो लोक थंयसर येतलो. आनी आमी पळयता जेजूय कितें करता त्या देवाळाक वेता आनी थंयसर त्या देवाळांत जावचें तें जें कितें राठावळ आसा जें कितें मार्केट जाग्या बरी तें देवाळ केल्लें आसा ती अशिस्त आसा ती पळयता आनी कितें करता एक शिस्तेचें क्रम जावन एक साबुकशें विणटा आनी तांकां आसल्या सगळ्यांक थंयसर भायर धांवडायता. शिस्तेचें क्रम जावन हें ताणें कित्याक केलें गे म्हणून तो ताच्या उतरानूच सांगता न्ही गे. तो कितें म्हणटा हें घर मागण्यांचें घर. हांगासर मागण्यांक गरज आसचें वातावरण आसूंक जाय पूण तुमी कितें केलां
हो जागो एक व्यापाराची सांत करण, एका मार्केटी बरी करण, हांगासर जें कितें मागण्याचें वातावरण आसा जंय आसलें तें वातावरण तुमी काण सोडलां. वय मगळ भावांनो आनी भयणींनो, आमी पळयता ह्या कारणा खातीर थंयसर जेजू कितें करता की म्हळ्यार हें शिस्तेचें क्रम काण घेता. आमी जायते पटी जायत्या शर्मावणी अशें सांगलां जावं पुरो, थोड्या जाणांनी अशें सांगचें आसा तें कितें गे म्हळ्यार जेजून कित्याक तांकां भायर धांवडयलें गे म्हळ्यार ते अव्यवहार करनासले म्हणून, ते पयशे विकता आसतना या एक्सचेंज करता आसतना अव्यवहार करनासले म्हणून. या अव्यवहारा विशांत हे सुवार्थेन खंयसरी सांगलेलें आसा गे ना. थंयसर अव्यवहार जावच्या विशांत आमकां वाचूंक मेळना. थंयसर आसलेले जुदेव व्यापार करतले ते एक बरी सेवा थंयसर दिवन आसले, बरी सेवा ती. कित्याक गे म्हळ्यार आमी पळयता त्या जुदेवांनी पयस जावन येता आसतना त्या देवाळांत भेटोवंक कितें हाडून येवंक जाय आसलें? बली न्हय गे, या बकरे पुरो हाडणे जाय आसले न्हय गे. तितल्या पयस जावन बकऱ्यांक हाडून येवंक जाता गे? जायना न्हय गे, जायना. आनी बकऱ्यांक तितले पयस जावन हाडून येता आसतना बकऱ्यांनी शेळयांनी गायोवची साध्यता आसा न्हय गे? आसा गी ना? पिड्यान पडची साध्यता आसा गी ना? एखाद्या वेळा एका बकऱ्याक एका शेळयेक पिडा येत जाल्यार ती शेळी देवळांत भेटोवंक जाता गे ना. कित्याक मैजेचे नियम कितें सांगतले गे म्हळ्यार आयब नातलेली शेळी, आयब नातलेले कवडे, आयब नातलेलो पारवो, कितें देवाक बली भेटयता आसतना आयब नातलेलें तें जावंक जाय न्हय गे. आनी त्या देखून त्या लोकांक ही सेवा दिवचे खातीर थंयसर हो व्यापार चलो नासलो. आनी तातूंत कांय सूख आसा गे? सूख आसा गे? सूख ना. आनी तशेंच हांवें म्हणलें पयस दुसऱ्या गांवांत हांव त्या देवाळाक येतले न्हय गे. आनी थंयसर वेता आसतना देवाळाचे पयशे दुसरेच आसले, शेकेल म्हणून आसले. देवाळाचे पयशे दुसरेच आनी तांणी हाडून येवचे पयशे दुसरेच आसले. आनी त्या देखून शेळी काण घेवचे जाल्यार खंयचेय पयशे दिवन शेळी काण घेवंक जाता गे? जायना. हांगासर कोडयाळांत डॉलर काण घेवन, युरो काण घेवन, दिराम काण घेवन आमी वेव्हार करूंक जातात गे? जायना. हांगासर इंडियांत वेव्हार करीचे जाल्यार आमी दिराम दिवन, डॉलर दिवन रुपये काण घेवचे आनी रुपयांत आमी शेळी या मोलाक काण घेवचे. तशेंच थंयसर देवाळांत तशेंच तांकां शेळी काण घेवचे जाल्यार त्या देवाळांत चलावणेर आसलेले ते पयशे तांचे पयशे तांकां वांटावकारांक दिवन देवाळाचे पयशे तांणी काण घेवचे आसले. आनी ही सेवा थंयसर दिवन आसले. आनी त्या देखून मगळ भावांनो आनी भयणींनो, हांगासर अव्यवहार जाता आनी हांगासर मोस जाता. ह्या कारणा खातीर जेजू तांकां शिस्तेचें क्रम काण घेना. बदलाक कित्याक तो शिस्तेचें क्रम काण घेता गे म्हळ्यार थंयसर त्या देवाळाचें वातावरण, मागण्यांचें वातावरण तांणी नाश केल्ल्या खातीर हें शिस्तेचें क्रम काण घेता. आनी एक कारण थंयसर आसा. आनी एक कारण कितें गे म्हळ्यार आमी पळयता हें तें देवाळ कोणें बांदलें गे म्हळ्यार हेरोद रायान बांदलें. थंयसर आमकां जुदेव सांगतात 44 वर्सां लागलीं म्हणून न्ही गे. पयल्यांचें एक देवाळ आसलें, पयलें सोलोमनान बांदलेलें एक देवाळ आसलें. तें देवाळ कितें गे म्हळ्यार अति वैभवाचें मंदीर. तसलें मंदीर तांकां मेळोवंक नातलें. तें मागीर देसवाट केलें न्ही गे. ताचे उपरांत एज्रा आनी नेहेमिया हे दोग प्रवादी तुमकां कळीत आसात. तांच्या काळार तें देवाळ परत बांदलें. पूण सोलोमन रायाच्या काळार आसलेलो वैभव त्या मंदिराक येवंक नातलो. आनी प्रवाद्यांनी कितें सांगलें गे म्हळ्यार पोरण्या सोल्ल्यांत येवसो आसलो मेस्सिया पयलें कितें करता गे म्हळ्यार देवाळ त्या वैभवाक हाडटा म्हणून, सोलोमन रायाच्या त्या वैभवाक हाडटा म्हणून. आनी त्या देखून हेरोद राय कितें करता गे म्हळ्यार
आपुणूच मेस्सिया म्हणून दाखोवच्या खातीर कितें करता तो देवाळाचें दुरस्ती काम सुरू करता आनी देवाळाचें दुरस्ती काम सुरू करता आसतना तो कितें करता की म्हळ्यार सगळें देवाळ बरें करून बांदता आनी ताच्या उपरांत तो कितें करता की म्हळ्यार भायल्या जातीच्यांक जुदेव न्हय आसल्यांक जेंतिलांक मागचे खातीर तांकां तो कितें करता की म्हळ्यार एक आउटर कोर्ट म्हणून थंयसर तो बांदता एक बायली सावड कशें थंयसर बांदता आतां आमच्या ह्या इगर्जेक थंयसर भायर एक जागो आसा न्ही गे तशेंच देवाळाच्या भायर तो आनी एक सुवात आसा करता ती कोणाक ती जेंतिलांक जुदेवांक काही मागोवंक भितर पूण जुदेव न्हय आसल्यांक भायर कित्याक म्हळ्यार जायत्या जेंतिलांनी जुदेव न्हय आसलेल्यांनी जुदेवांचो देव खरो देव म्हणून मानून घेतलें आसा न्ही गे आनी त्या खातीर तांकां मागचे खातीर ती एक सुवात थंयसर तांणी आसा केल्ली कोणें हेरोद रायान आनी आमी पळयता थंयसर त्या जेंतिलांनी मागणें करच्या त्या जाग्यार हे जुदेव कालें करतले वहिवाट व्यापार आनी पुरो करतले आनी त्या देखून थंयसर तांकां मागोवंक जायनातलें मार्केटींत मागोवंक जाता गे मार्केटींत मागोवंक जाता गे मार्केटींत आमी इतलेंच मागचें देवा ह्या मोगोर्ल्याचे मोत उजवाडाय आनी इल्लेशें बांगडे तारले सवाय एक दिवं दे म्हणून मात्र आमी मागचें कोणा न्ही गे दुसरें आमी मागना ह्या मॉलाक गेल्यार आमी कितें मागता आमच्या मुखार लायन आसात जाल्यार एक लायन देवा बेग्गी खाली जावं दे काबार जावं दे म्हणून आमी मागता दुसरें आमी खंयचें मागना बसार एक ड्रायव्हर कितलो स्लो व्हरता एक पुटी म्हाका पावोवंक जाय एक पुटी देवा ताचे मोत उजवाड आनी बस फास्ट व्हरूंक ताका मोत उजवाडाय म्हणून आमी तितलें मात मागता दुसरें आमी सिरियसली आमकां मागोवंक जायना न्ही गे त्या देखून हांगासर आमी पळयता तें मागण्यांचें वातावरण नातलें देखून जेजू तांकां भायर धांवडायता त्या देखून मोगाळ भवनांनी भयणीनो पवित्र पुस्तकाचीं उतरां थंयसर तांकां उडासाक येतात देवाळाच्या मोगान ताचें काळीज लासतलें जळटलें म्हणून देवाळाचो ताका व्हरतो मोग आसलो आनी त्या देखून हे शिस्तेचें क्रम तो काण घेता आनी मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो आमच्या चलते जिणेंत ह्या देवाळा थंय जेजूक आसलेलो तो मोग आमकांय आसोवंक जाय म्हणून आज जेजू आमकां आपयता आनी वो मोग आमी कसो दाखोवंक सोगी म्हळ्यार वय एका रितीन आमी थोड्या फावटी डोनेशन दिता न्ही गे आमच्या लोकांचें उदार म्हण जायतें आसा आनी लोकांच्या बऱ्यापणा वरवीं आमच्या दियेसी जावं पुरो आमच्या संवसारांत जावं पुरो बरीं बरीं देवाळां आजर रुपीत जाल्लीं आसात रचलीं आसात वय ह्या रितीन आमी देवाचो मोग आमी व्यक्त करता ताच्याकी चडीत मापान देवाचो मोग ह्या देवाळाचो मोग आमी व्यक्त करचो कसो गे म्हळ्यार त्या देवाळांत मागण्यांचें वातावरण आसचें बरें आमी पळोवचें आमी सहकार दिवचो आनी ह्या वेळार मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो जेजूक देवाळाचो मोग आसलेल्या बरी आमकांय तो मोग आसलेल्या बरी जाता थोडे इशारे हांव तुमकां दितां आमचें देवाळ जावं पुरो हें जावं पुरो तुमचें फिरगज्जनी आसचें देवाळ त्या देवाळाचें पवित्रपण कशें आमी सांबाळचें कशें मागण्यांचें वातावरण थंयसर आमी निरंतरी आसचें बरें पळोवचें हें गरजेचें हें जेजू आमचे तावन आशेता न्ही जाल्यार जेजूय आमचे रागार जाता कसो तो त्या वेळार रागार जालो की खंडी जावन आतांय जर म्हजे वरवीं मागण्यांचें वातावरण एक पाट जाता जाल्यार खंडीत जावन तो जेजू आमचें तें संतोष पावचो ना बदलाक आमचें तें तो रागार जातलो आनी त्या देखून कशें हें जेजूचें हें देवाचें देवाळांतलें मागण्यांचें वातावरण आमी सांबाळचें पयलें मिसाक केदाळां येता आसतना 10 या 5 मिनटां पयलेंच आमी पावोवंक प्रयत्न करचें हर एका मिसाक मरणाच्या मिसा जावं दे काजाराच्या मिसा जावं दे हर एका मिसाक तोडोवकन पावचें मागण्यांत आसलेल्यांक आनी मागोवंक आशेतल्यांक बरें वातावरण आसा कर्ण दिना न्ही गे तें आमकां कळीत आसा दुसरें
इगर्जेक भितर सरच्या पयलें तुमचे मोबायल स्विच ऑफ करचें, कंप्लीट स्विच ऑफ करात. कित्याक म्हळ्यार थोड्या पटी वायब्रेट मोडार आनी एक्टीव मोडार आसल्यार कितें जाता की म्हळ्यार हांगा बॉल्सान दवरल्यार गुर्र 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 जाता आनी आमचें गुमान थंय वेता. आनी तें एक्टीव मोडार आसल्यार सट्टांक आयकता न्ही गे, आनी सकट मागणें करचें सोडून थंयसर पळयतात आनी तोवळ कितें जाता, मागण्याचें वातावरण पाड जाता. तिसरें, मीस ह्या इतर रिती सुरू जाल्या नंतर प्रमुख जावन वाचपां शर्माव उंडो वायन कॉन्सेक्रार करता आसतना अनावश्यक चलन वलन आडोवच्याक आमी पळोवचें. आनी ह्या खातीर गरज आसची तयाराय पयलेंच करची. कितें तरी वेची येवची गरज उदेल्यार वो वाचपाचो शर्मावांचो उंडो वायन कॉन्सेक्रार करचो वेळ आडावचो. आमी थोड्या पटी पळयता कितें म्हळ्यार वाचप जाता आसतनाच वात पलवता आनी हांगासर आसलेल्या थोड्यांक हे देवा वात पलवाली म्हणून तित्तकंत वातेरस तांचें गोमान न्हय गे, वातेरस गोमान. आनी आलतार भुरग्यांक हळहळे वात पलवाली म्हणून सायन करनासात. हांगासर वाचप जाता, हांगासर शर्माव जाता आनी हांगासर आलतार भुरगो थंय वेता व्हरता, परत्यान पलवता, परत्यान हाडटा आनी सट्टांचें गुमान खंयसर आसा. शर्मावांचेर आसा गे, आलतार भुरग्याचेर वेता, आलतार भुरग्याचेर वेता, ते वातेचेर वेता. हळे नियाळाचो मागण्यांचें वातावरण थंयसर पाड जाता. आनी त्या देखून कितें करियत गे म्हळ्यार तें पुरो केदाळा करियत जावं पुरो शर्माव जाल्या उपरांत काणिकेचें गीत जाता पळया, कोणाक डिस्टर्ब जायना तो व्हळ तें करियत. आतां वॉज पडून आसल्यार कांय जायना न्ही गे, वॉज पडून आसल्यार कांय जायना. तें उपरांत केदाळा लोकांक डिस्टर्ब जायना त्या वेळार तीं कामां करी जाय. हांवें वडोल एक मोबायलाचें सांगलें न्ही गे, म्हाका आत्तां उडास आयलो. कितें म्हळ्यार एका फिरगजेंत जाल्लें एक घडीत म्हज्या समोरूच जाल्लें. एक आवय बापाय तांच्या भुरग्यांक ओला काडून आयलीं आनी वॉल सुरू जालें. तक्षण बापायचें फोन रिंग जावंक सुरू जालें. वो तक्षण फोन काडलो, हलो हलो म्हणून भायर गेलो. म्हाका इतलें आजाप जालें गे. पळया हांगासर कितें रीत जाता ताची परवास ना. गेलो ताच्या उपरांत हांवें ताका अखेरेक सांगत जाय पडलें तितलें अर्जंट कितें आसलें. हांगा वॉल जाता आसतना तूं कित्याक मोबायल काडून घेवन भायर गेलोय, हलो हलो म्हणूनच तो भायर गेलो. तडपटे अशें पुरो जाता. मागण्यांचें वातावरण आमी पाड करता, आमी विबाड करता. चवथें, मिसा पयलें इगर्जेंत वाजंत्रां वाजोवन अभ्यास करचें, किर्तन अभ्यास करचें, सगळें आडाय जाय. थोड्या फिरगजान हांवें पळयता तें कितें म्हळ्यार एक 10 मिनटां आसता आसतना कोणाक किर्तन सिंग करूंक आसा पळयत आनी इगर्जेन किर्तन सिंग करचें व्हडल्यान. थंयसर सकट लोक मागते आसात, मागोवंक जायना आनी किर्तनांत आयका जाय पडटा, त्या चेडवाक ते पळय जाय पडटा. हळे मागण्याचें वातावरण कालें जालें गेलें. त्या देखून सोरितीचो अभ्यास केदाळा करी जाय, हप्त्या मदल्या दिसांनी आमी करी जाय. आनी सांगता देवस्तुतेंत भाग घेतलेल्यांनी बूक वाचप, पान अंको आनी बुक मार्क्स पयलेंच आसात गे म्हणून तें पळय जाय. हांगासर येवन कालें पानां परतिल्यार कितें जाता, परत्यान तें मागण्यांचें वातावरण, देवाचें उतर आयकूंक गरज आसचें तें वातावरण विबाड जाता. त्या देखून हें वातावरण विबाड जायनाशें पळोवचें, कसली घुसपड उदेनाशें पळोवचें. 5वें, इगर्जेंत कोयर अभ्यास संपूर्ण आडाय जाय. म्हज्या लेकार हो अभ्यास इगर्जे भायर करता तेन्ना इगर्जेंत केदाळाय मागण्यांक सहज जाल्लें वातावरण उरता. थोडे फावटी कोयर अभ्यास करतानाच कोण एकलो मागोवंक येवंक पुरो न्ही गे, त्या देखून ताका मागोवंक जायना थंयसर वातावरण आसना. त्या देखून हें वातावरण केदाळाय आसचें बरें आमी पळय जाय. आनी थोड्या फावटी कोयर अभ्यास करता आसतना आमी पळयता थंयसर आसतात, जोक करतात आनी कितें करतात, पवित्र मंदिराचें तें वातावरण थंयसर आसना, कलाय करतात, बसतात, हसतात, उलयतात. त्या देखून कोयर अभ्यास पुरो खंयसर आसल्यार बरो, इगर्जेच्या भायर आसल्यार जायतें बरें. ताच्या उपरांत इगर्जेंत मीस जावन आसता आसतना इगर्जे वाठारांत वाहन हाडचें, भोंवचें आडाय जाय. कित्याक म्हळ्यार थोडे फावटी भायर रावता आसतना आमचे दिश्ट फुल्ल दिसता न्ही गे,
आमी अशें पळयत आसतना म्हाका तेंय दिसता तेंय दिसता तेंय दिसता कोणी गेल्ल्या कुडल्या कालन जाता थंयसर पळया म्हणून जाता हांगासर मग्नाचें वातावरण विभाड जाता त्या देखून आमी कितें करया बेस्टेंसर वाहनां हाडचीं भोंवचें तें पुरो आमी आडावंक जाय ताचे उपरांत काजाराच्या संदर्भांनी कितें करी जाय गे म्हळ्यार मौनपणी सांबाळचें काजार जाल्ल्यान थोड्या फावटी इतलो गालाटो आसता गे आनी थोड्या फावटी सैरे पाद्रा पायलेले आसात ते थंयसर गरजेन तशें मेळोंक येतात हॅलो फादर हाय फादर फादर म्हणून कोणाय केकल्या थंयसर इल्लेशें मागोवंक मौन आसल्यार मागोवंकूच जायना त्या देखून हें पुरो कितें करी जाय गे म्हळ्यार फोटोग्राफी इगर्जेच्या भायर उडपी दीस आमी करता इगर्जेच्या भायर करची या सांगात पाद्रापाक मेळचें आनी कोणा सैऱ्यांक मेळचें तें खंयसर करी जाय इगर्जेच्या भायर करी जाय आनी त्या देखून मागण्याचें वातावरण आमी थंयसर आसा जावचें बरें पळय जाय ह्यो थोड्यो सोंगत्यो मोगाळ भवनान बेनिनो जेन्ना आमी करता तेन्ना हें जाय की जेजून कसो देवाळा थंय मागण्यान देवाळा थंय मोग दाखयलेलो गे तशेंच आमी ह्या देवाळा थंय खऱ्यान मोग दाखयलेलें बरें जाता आयच्या दिसा मोगाळ भवन बेनिनो ह्या लातेरान शहराच्या देवाळाची परब आचरण करता आसतना ह्या देवाळा थंय आमचो मोग दाखोवंक आनी हें देवाळ आयच्या पयल्या वचपान सांगलेल्या प्रमाणे जाय की कुरपेची जर वाळचें तसलो एक जागो करूंक आनी ह्या खातीर गरज आसचें वातावरण आसा करूंक आनी आमचो मोग दाखोवंक आयचें देवाचें उतर आमकां पावोवन दिता आसतना ह्या प्रमाणे आमचें जिवीत मांडून हाडूंक तसो देव आमकां आदार दिवं दी कृपा दिवं दी आनी आमच्या सगळीं देवाळां सगळ्यांक मागण्यांक एक बरो वातावरण आसा करचे जागे ते जावं दीत आनी ह्या मुखांत्र ह्या देवाळा तावन जिवीत कृपा समृद्धी आमकां सगळ्यांक वाळोवन दी म्हणून ह्या मिसाचें बलिदान मुखार आसून व्हरता आसतना आमी मागया सो मेस्त आमी उबी रावया देव आमचो भोव काकुळतीचो बाप आमचे मागणी तो आयकता आनी आमचे कुमकेक तो धांवन येता तर व्हडा विश्वासान व्हडे पातयेन आमची प्रार्थना ताच्या समोर आमी दवरया सर्गींच्या बापा पवित्र सभा चलोवन व्हरच्या आनी पवित्र सभेक निस्वार्थी सेवा दिवच्या आमच्या पापा साहेबाक गवळी बापांक याजकांक धार्मिकांक राख आनी सांबाळ तांच्या वावरान तांकां फावो तो प्रतिफळ लाभय म्हणून मागता बापा आमचे मागणे आयक आमच्या सर्व सरकारी अधिकाऱ्यांनी आनी राजकारभार्यांनी सतानितीन आमचो देश चलोवन व्हरूंक सर्व भ्रश्टाचार आनी अन्याय सांडून दुबळ्या धाकट्यांच्या गरजांक आदार दिवंक तांकां प्रेरण लाभय म्हणून मागता बापा आमचे मागणे आयक आमच्या युवा जाणांनी संवसारी आनी लौकीक सांगतींक बुलोवन तांची चिणी होगडाय नाशी बगर तुज्या पुता जेसूच्या सुवार्थेच्या स्पिरितान तांची चिणी रुपीत करून सर्गींचे राज स्थापन करूंक तांकां कृपा आनी बळ दी म्हण मागता बापा आमचे मागणे आयक हांगासर जमलेल्या तुज्या मोगाळा सांता सांतोनीच्या भक्तिकांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल तांची मागणी आनी ते सवा तांची खन बेजराय आनी काळजाची अस्कार सुस्कार हाडून ह्या पुणशेताक आयल्यान तांची आशा अपेक्षा सुफळ कर आनी तांकां तुज्या भरपूर आशिर्वादांनी भर म्हण मागता बापा आमचे मागणे आयक शारिरीक आनी मतीच्या पिडीन कश्टांच्या सर पिडेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल सर पिडेशिडेंतली तांकां निवार म्हण मागता बापा आमचे मागणे आयक ह्या पुणशेताच्या अभिवृद्धीच्या कामाक विविध रितींनी आदार दिल्ल्यांचेर आनी उदारमनाच्या दानींचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी शेंबरांनी तांकां पाटी दी फुडें जावंक आसची सर बरी कामां शेवटाक पावय म्हण मागता बापा आमचे मागणे आयक कसकी गरजां पसत मागया आमच्या लागीं जायत्या जाणांनी मागोवंक सांगिल्लें आसा जायतीं त्या सवां हांगासर आमकां दिल्लेलीं आसात तीं त्या सवां ती मागणी ते इरादे सगळे बापा समोर दवरया सर्गींच्या भोव मोगाळ बापा तुजे समोर येवन तुका लागीं सरतात तांकां तूं लागीं सरताय आनी तांकां तूं तुजो आदार दिवन उंच उबारताय
तुज्या मोगाचेर पातयेवन तांचे मागणी घेवन तुका लागीं सरलेल्या हर एकल्यांक तुजो आधार दी आनी तांकां गरज आसचें दिवन तांचें जिवीत उंचायेक तूं भर आनी हें जिवीत ह्या संवसारांत संपयल्या उपरांत तें सर्गेंचें रास तुज्या सांगाता ससनाक जियोंक तूं आमकां सोमेस्तांव फावो कर म्हणून तुजे लागीं मागता हे मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजूच्या नांवान. पान नंबर नूर आनंदो. संतोष भरिताईच्या वर त्या दिसा काणिको घेऊन आम्ही आयल्या बापा ओतून दिता व त्या मोगान तुका स्वीकार तू कर ये बापा स्वीकार तू कर ये बापा. Undo gowanso, winda kanso, फळ वामटेसो, आमच्या कष्टांचो. उंडो गोवांचो, winda kanso, फळ वामटेसो, आमच्या कष्टांचो. स्वीकार करून ये बापा बदल रक्तामासान क्रिस्ताच्या. स्वीकार करून ये बापा बदल रक्तामासान क्रिस्ताच्या. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाखाने महिमेक आमच्या जगाक पुरच्या देवा सर्वेस्वर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या दयाळ बापा आमचे बेटवणी मानून घे आनी हे सुवातेर संस्काराची कृपा आनी आमच्या मागण्यांचो फळ आमकां तुज्या भुरग्यांक मेळा सो कर. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी सासणांच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजें घर प्रार्थनांचें घर थंय तूं बिडार करून रावताय आनी अगणित उदारपणान तुज्या भक्तांक सुबाम देण्यानी निरंतरी भरताय. हे परी तुका मानता तसले जिणेच्या परजळान फांगतें तुज्या पवित्र आत्म्यांचें सोबीत सुंदर मंदिर तूं बांदून हाडताय. आमीच तें तुजें महिमेचें जिवें मंदिर मातये फातरांच्या मंदिरान तुजे विंचलेले परचेक पवित्र सभेक तूं जमयताय आनी थांबनासतना तिका पवित्रतायेन वाडायत आसाय. अशें हे जेजूचे पतिणेक हिशोब नासलेल्या भुरग्यांनी संतोष भरीत जाल्ले आवयक सर्गेंच्या वैभवाक तूं तयार करताय. देखून आतां देवदूत आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. सर्गाने संसार भरला तुझ्या वैभवान ऊन सर्गे तुका जय जय. सर्वेस पौराचे नावी येता ताका जय. ऊन सर्गे तुका जय जय. ऊन सर्गे तुका जय जय. बापा करोस तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणांची झर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्याच कुशेन कश्ट मरण सुंकवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पणची.
तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पदकांचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत तें वारोवतेलें हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोट परगटुया. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा जराळ आयजाक आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या ह्या जाकी वर्गा बराबर तिका प्रिते मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोवस धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणींची काकुळट कर तांकां आनी तुजे इश्टगतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवपार मुरये देवाचे माये संगाती भगवंत जुसे तिजो पती भगवंत धर्मदत्ता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर पदवेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका ससनांच्या ससना. आमच्या सोडवंदराच्या आज्ञा मनांत धरून ताणें सुशी केलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजे कुशी सरकार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशें आमचें पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतलें आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान अतिरेकतल्यांक आमकां तुजे उद्धार काकुळतेन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलीं वाठाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजभर सुलयताय ससनांच्या ससनांक. सोम्यांची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक शांती दियात. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ते शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती नीज जावन सुभागे. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. उंडो जिविताचो उजवाड संसार
प्रार्थुया. देव आमच्या मोगाळ बापा, या संवसारात जियेतले तुझे पवित्र सभेक सर्गेंच्या जेरुसल्याचे तुवें कुणा करून आमच्या दोळ्या मुखार दवरल्याय. या संस्कारांत वांटो घेवन तुझे कृपेचे मंदिर जावंक आनी तुझ्या महिमेच्या निवासाक भितर सरूंक आमकां फावो कर म्हूण मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा.